San moja, monan moja. San moja, monan moja. San moja, monan moja. San moja, monan moja. Giêsu, Giêsu, tu ye. Rao của Giêsu, tu ye. Giêsu, Giêsu, tu ye. Rao của Giêsu, tu ye. Giêsu mogar tu ye. Giêsu mogar tu ye. Giêsu, Giêsu, tu ye. Rao của Giêsu, tu ye. Giêsu, Giêsu, tu ye. Rao của Giêsu, tu ye. Odin moja, atmion moja. Odin moja, atmion moja. Odin moja, atmion moja. Odin moja, atmion moja. Giêsu, Giêsu, tu ye. Rao của Giêsu, tu ye. Giêsu, Giêsu, tu ye. Rao của Giêsu, tu ye. Giêsu mogar tu ye. Giêsu mogar tu ye. Giêsu, Giêsu, tu ye. Rao của Giêsu, tu ye. Giêsu, Giêsu, tu ye. Rao của Giêsu, tu ye. Nan moja, bognan moja. Chintanan moja, bhognan moja. Nan moja, bognan moja. Chintanan moja, bhognan moja. Giêsu, Giêsu, tu ye. Rao của Giêsu, tu ye. Giêsu, Giêsu, tu ye. Rao của Giêsu, tu ye. Giêsu mogar tu ye. Giêsu mogar tu ye. Giêsu, Giêsu, tu ye. Rao của Giêsu, tu ye. Giêsu, Giêsu, tu ye. Rao
म्हज्या गरजांत म्हज्या कुटुंबान म्हज्या गरजांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या गरजांत म्हज्या कुटुंबान म्हज्या गरजांत म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये वावरांत म्हज्या पैनार म्हज्या वावरान म्हज्या पैनार म्हज्या वावरांत म्हज्या पैनार म्हज्या वावरान म्हज्या पैनार म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू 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 तूं ये आमी बसचें जेजूच्या पांयां तळा उपकारी मोन घेवन मात्र न्ही जेजूच्या एकवटांत रावून आनी चड आनी चड ताच्या मोगांत आसूंक रावूंक जिवंक उजवाडांत चलोवंक ताची कुरपा जोडून आनी चड आनी चड बरेपण आदारूंक आनी चड आनी चड ताणें केल्ल्या सर महान कृत्यां खातीर ताका होगळाप दिवंक मात्र न्ही त्या सताक साक्षावन जिवंक जेजूक आमी मेळिल्ल्या घडयेतावन आयकल्ल्या घडयेतावन वळखल्ल्या घडयेतावन ताका स्विकार केल्ल्या घडयेतावन जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या त्या घडयेतावन तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत जाल्ली ती बदलावन जिणेचें परिवर्तन मात्र न्ही तुका आनी म्हाका आमकां लाभलो तो संतोश उल्हास ताणें दाखयलो तो मोग आनी मैपास मात्र न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ताणें केल्लें अजापां आश्चर्यां वेजमेतां अद्भुतां हें सर्व आमी मतींत उडासा काडया मात्र न्ही
ह्या सर्वांक ताका आमी अर्गां दिवंक कशी वरया, ताची स्तुती करूंक कशी वरया, ताका होगलाप दिवंक कशी वरया. कितें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ताणें केलां थबारपणी एकच वेळार न्ही, वेगळ्या वेगळ्या परिस्थितींनी नानांत तरान कशें तो तुका आनी म्हज्या आमकां हर एकल्या आमच्या गरजांत पावला. ते जेजूक पयलीं आमी अर्गां दिवया आनी गावया. हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू. सगळें आमच्या काळजान म्हणून सकता आत्म्यान हांव तुका अर्गां दितां जेजू. तालयो पेटोवन अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू म्हज्या काळजांत. हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू काळजांत. वैसर्गीच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक तुवें रस लायन तुज्या सारक्याचें आनी स्वरुपाचें जावं. मात्र न्ही, हांवच्या कुसव्यांत दवरलेल्या घडीत हांव ही घडी पर्यंत तुवें आमकां राखून सांबाळलाय. हांवच्या कुसव्यांत आसतना तुज्या हातांनी तुवें आमकां विणलाय, व्हड केलाय, रूप दिलाय. आकार विने आसलेल्या तुवें आमकां आकार दिवन एक सोबीत सृश्टी जावन तुवें रचून आज तुवें आमकां अस्तित्वाक हाडलाय. हय बापा, रचने प्राज उंच रचने जावन आंजात हांव इल्लेशें ल्हान करून तुवें आमकां रचलाय. कितलें तुका आमी गोल्ड सेल्यार उणेंस म्हणयत, वय कितलें तुका आमी अर्गां दिल्यार ती उणीस म्हणयत. आमी तुजो उपकार कितलोय भावडल्यार तो उणस म्हणयत. पूण आज तुवें आमकां आवयच्या कुसव्यान दवरलेलें घडीत ही घडये पर्यंत तुवें तें आमच्या थंय घाल्लें तें तुजें सारकें आनी स्वरूप राखून सांबाळलेल्या खातीर तुका आमी होगळाप दिता आनी गायता. होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू म्हज्या काळजांत. हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू काळजांत. जी पर्ज हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं म्हणटा देवाचें उतर. देखून तुका आनी म्हाका आमकां सरस्पुरा देवान रचलां, ह्या संवसारांत ताणें हाडलां. निरंतरी ताची स्तुती करूं. सरगारी देवदूत ताची स्तुती करतात, आंज बडवे ताची स्तुती करतात, सर भाग्यवंतां ताची स्तुती करतात. मात्र हांगासरी कोण ताच्या पवित्र आत्म्यान भरल्यांत मरिये बाया बरी, वय मरिये माया बरी, ती सरस्वतीची स्तुती करूंक शकतात. आज तुका आनी म्हाका आमकांय वय देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर, आमकां दिल्ल्या देण्यां खातीर, आमचेर केल्ल्या आशिर्वादां खातीर ताका आमी स्तुती दिवंक फावत. देखून गावया आमी, हांव स्तुती करतां जेजू. हांव स्तुती करतां जेजू, हांव स्तुती करतां जेजू, हांव स्तुती करतां जेजू म्हज्या काळजांत. हांव स्तुती करतां जेजू, हांव स्तुती करतां जेजू, हांव स्तुती करतां जेजू काळजांत. सगळी पृथ्वी ताजी जयकार करून दी म्हणटा देवाचे उतर. सगळी रचना ताजी जयकार करून दीत. वय देवान रचलेलो सूर्य, चंद्र, नखेत्रां तांकां तांकां त्या दवरल्या जाग्यार आनी तांकां तांकां देवा निर्मिल्ल्या त्या तरान देवाची वय स्तुती करतात. मात्र न्ही, जयकार करीत आसात. वय फुलां, फळां, रूख, झाडां, सुकणीं, सावजां, सर तरेच्यो रचना वय देवाची स्तुती करतात. मात्र न्ही, वय तांकां देवान त्याच जाग्यार निर्मिला. मात्र न्ही, प्रत्येक तरान तांच्याच भाशेन म्हणल्या बरी जयकार करन देवाक ती महिमा दितात. आमी जयकार करया आनी गावया, हांव जय जय म्हणटा जेजू. हांव जय जय म्हणटा जेजू, हांव जय जय म्हणटा जेजू, हांव जय जय म्हणटा जेजू म्हज्या काळजांत. हांव जय जय म्हणटा जेजू, हांव जय जय म्हणटा जेजू, हांव जय जय म्हणटा जेजू काळजांत. सरस्पर देव आकाशाचेर
आपल्या सिंहासनाचेर बसोन आसा. सगळी पृथ्वी ताच्या पांयां तळा आसा. पृथ्वीर आसले सक्कड पर्वत दोंगर धरले. वय ताणें रचले हर एक रचना ती सृष्टी ताका वंदन करना आसा, नमस्कार करना आसा, महात्मे प्रणाम करना आसा. ह्या भुमीर आसले हर एक वस्त सर्वेस्परच्या पांयां तळा आसा. देखून केदिंग आसतना तकली उबारून आपलो अहंकार दाखयनात, गर्व दाखयनात. तशेंच तुका आनी म्हाका आमकां ताजी वळख जाल्ल्या घडयेंत ताणें आमकां खालतें केलां. मात्र ताणें आमकां सगळ्या काळजा मना सक्तीनात आमी ताजो मोग करूंक ताणें आमकां शिकयलां. आनी खालत्यापणान ताज्या मुखार सरपडूंक, ताका नामान करूंक, ताका वंदन करूंक ताणें आमकां आज वाट दाखयल्या. देखून ह्या घडये आमी गावया हांव वंदन करता जेजू. वंदन करता जेजू, वंदन करता जेजू, वंदन करता जेजू मोजा काळजा. वंदन करता जेजू, वंदन करता जेजू, वंदन करता जेजू काळजा. खरेंच जेजूक वळखले ते उदेंतीचे ज्योतिशी व येतात जेजूक सोदून ते नखेत्र तांकां वाट दाखयता. आनी खंयसर जेजू आसा थंयसर व्हरून पावयता. वय वाटेर तांकां मदें जावं परत तांची वाट चुकली. कित्याक तांकां वाट दाखोवचें नखेत्र ताणें वय पळोवन ताच्या फाटल्यान वयच्या बदलाक वय तांच्या मनांत कितें उपजलें. हेरोदाच्या त्या रावळेराक गेल्यार आमकां सारकी वय जाप मेळत. खंयसर तो जल्माला म्हणल्यार आमकां कळत म्हणून ते आड वाटेक गेले. त्या तांकां वाट दाखोवचें नखेत्र पयस जालें, लिपलें. पूण परत जेन्ना तांचें मन त्या बाळकाक सोदून येता ते नखेत्र तांकां वाट दाखयता. त्याच भाशेन तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ती सभारपटी आमकां वाट चुकल्ली. देवाच्या उतरा वरवीं आमकां वाट दाखयल्ली ताणें. पूण आमच्या संवसारी राटावळी वरवीं आमच्या संवसाराक आमी चिटकाल्ल्या वरवीं आशिल्ल्या वरवीं जावं पर आमची वाट चुकल्ली. पूण परत तुका आनी म्हाका आमकां त्या जेजूसाची वाट दाखयली. त्याच देवाच्या उतरान कित्याक देवाचें उतार जावन आसा तें नखेत्र उजवाड तुज्या म्हज्या आमच्या वाटेक. देखून आज त्या देवाच्या उतरान तुका आनी म्हाका आमकां खऱ्या निजा देवाच्या पांयां तळा हाड दवरलां. देखून ताचे सरशी येवन ताका आमी नामान करया आनी गावया हांव नामान करता जेजू. नमन करता जेजू, नमन करता जेजू, नमन करता जेजू मोजा काळजा. नमन करता जेजू, नमन करता जेजू, नमन करता जेजू काळजा. सगळ्या काळजान मनान सक्त्यान आत्म्यान आमी ताजो मोग करता. वय ताज्या मुखार आमी सरपडूंक, या ताज्या मुखार आमी दिंबेर आसूंक, या ताज्या मुखार उबे रावन ताची स्तुती करूंक, या ताका वाखाणूंक आमी केन्नाय आमकां आमी खालतें करूंक जाय. कित्याक वय आमी आमच्या वय वडिलांक जावं दी, आमच्या शिक्षकांक जावं दी, आमी मेळिल्ल्या वेळार तांकां प्रणाम करता, या तांकां नमस्कार करता, या तांकां आमी वय आमची तकली बागून मान करता. पूण आज सर मान आनी सर महिमा, सर पदवी, राजवटकी फावो त्या खऱ्या खानेजा देवाक. त्याचा जेजूक आमी प्रणाम करया आनी गावया हांव प्रणाम करता जेजू. प्रणाम करता जेजू, प्रणाम करता जेजू, प्रणाम करता जेजू मोजा काळजा. प्रणाम करता जेजू, प्रणाम करता जेजू, प्रणाम करता जेजू काळजा. आज खरो मान फावो आमच्या खऱ्या निजा देवाक. वय जाची वळख आमकां जाल्या जेजू तें आनी त्या आमकां सतन ताणें आमकां वन पयलां, ताणें आमकां दिल्या त्या पवित्र आत्म्यान मजतदारान पाराकलितान. देखून आज मान बापाक, मान पुताक, मान पवित्र आत्म्याक आमी ताका वळखल्या ताज्या भुरग्यांनी हर एक घडी दिवंक फावो. मात्र न्ही तो मान दिल्यार मात पावना. तो मान आमी दिता आसतना वय 7 जाणां सावन पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन भरोवन तो मान आमी दिवंक जाय. तसो मान जेजूक आमी दिवया आनी गावया हांव मान करता जेजू. मान करता जेजू, मान करता जेजू, मान करता जेजू मोजा काळजा. मान करता जेजू, मान करता जेजू, मान करता जेजू काळजा. बापान आपली महिमा दाखयली ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडून. वय जाका वय
जेजूची वळख जाल्या ताका बापाची वळख जाल्या कित्याक बापाची खरी वळख पुतान तुका आनी म्हाका आमकां वय ह्या संवसारांत मनीस जावन येवन दिल्या देखून जेन्ना देव मनीस जालो ह्या संवसारांत देवदूतांनीच दाखोवन दिलें वय जेन्ना आमी देवाक महिमा दिता ताणें बसयलेली शांती आमी जोडटा तेसो शांती जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां ताणें जोडून दिल्या कित्याक ताच्या उतरां मुखांतर खऱ्या निजा देवाक जेजू मुखांतर मान दिवंक महिमा दिवंक ताणें आमकां वाट दाखयल्या देखूनच ह्या घडये महिमा दिवया आनी गावया हांव महिमा दिता जेजू महिमा देता जेजू हांव महिमा देता जेजू हांव महिमा देता जेजू म्हज्या काळजा हांव महिमा देता जेजू हांव महिमा देता जेजू हांव महिमा देता जेजू काळजा देवान आमकां हर एकल्याक वर्त्या देण्यांनी नेटयला विविध देणी पूण ताच्या मना खातीर महिमे खातीर वय देवाचे उतार परगट करचें धेने सबारांक दिल्ल्या वरवीं आज देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां देवाचे वाटो ताची खुशी कितें म्हणलें कळीत जाला मातनेन देवान जायत्यांक दिल्ल्या त्या मधुर ताळ्या वरवीं आज मधुर गायनां करूंक ताणें आमकां फाव केलां संगीताचें देणें दिल्ल्या वरवीं आज मधुर गायन करता आसतना तें मधुर संगीत आमकां आयकूंक आनी त्या संगीतांत सांगता देवाची वय महिमा गायन करूंक ताची स्तुती करूंक ताका वाखाणूंक ताका नांव वाडूंक आनी आमकां आनीक चड आनी चड उर्बेस्त करूंक ताणें आमकां वाट उक्ती केल्या देखून त्या देण्या मुखांतरच जेजूक आमी गायन करया आनी म्हणया हांव गायन करता जेजू हांव गायन करता जेजू हांव गायन करता जेजू हांव गायन करता जेजू म्हज्या काळजा हांव गायन करता जेजू हांव गायन करता जेजू हांव गायन करता जेजू काळजा देवाचे उदारस तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता गितांनी गायनांनी किर्तनांनी आनी मधुर संगीतान सरस्वतीची स्तुती करा म्हणून आज दावीद रायन पळयांनी जायतीं संगीताची ती हातारांत घेवन ताची स्तुती केली जायतीं किर्तनां बरोवन देवाची स्तुती केली मात्र विविध तरान हांसून नासून म्हणल्या बरी ताणें देवाची स्तुती केली सगळ्या काळजान म्हण आसक्तेन आत्म्यान ताणें देव सरस्वतीची स्तुती केली आज आमकां देवाची स्तुती करून वाट उक्ती जाल्या जायते गितां मारिपात गायनां मारिपात कंतारां मारिपात किर्तनां मारिपात देखून त्याच जेजूक आमी गावया हांव गितां गायता जेजू हांव गितां गायता जेजू हांव गितां गायता जेजू हांव गितां गायता जेजू म्हज्या काळजा हांव गितां गायता जेजू हांव गितां गायता जेजू हांव गितां गायता जेजू काळजा आज खरो संतोश जेजून तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिला ताका वळख काडल्या ताच्या भुरग्यांक ताच्या पांयां तळा आमकां मेळटा वर्तो संतोश देखून सांग पावल परत परत सांगता न्ही संतोश पावा सोम्या सवें रावन संतोश पावा आज खरेंच तुका आनी म्हाका आमकां खरो संतोश लाभला सोम्याच्या एकवटान ताच्या पांयां तळा देखून तसो संतोश आमी जोडला एका घडयेक न्ही एका दिसाक न्ही जायत तो काळ तो जायत्या वर्सां जावन त्याच संतोशाक साक्ष जावया आनी म्हणया हांव संतोश पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू म्हज्या काळजा हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू काळजा जेन्ना जेजूच्या जल्माची ती बरी खबर त्या देवदूता मुखांत त्या गवळ्यांक मेळ्ळी वय ते उल्हासान धांवन पावले त्या बेतलेम शहरांत त्या बाळोक जल्माल्या त्या गर्द्यांच्या गोट्या लागीं महात्ने वत्तो उल्हास तांकां संतोष तांकां भोगलो मरये माये की जेन्ना बडव्या गब्रियलान ती बरी खबर हाडली तुजें काळी संतोशान भरलें महात्रेणी तिजें मन उल्हासान भरोन ती गितां गावंक सुमेची वडवीक उलोवंक लागली तसो उल्हास तुका आनी म्हाका आमकां देवाक जेजू थंय वळखल्या ताच्या भुरग्यांक ताणें जोड दिला देखूनच ह्या घडी आमी जेजूक सांगया हांव उल्हास भोगता जेजू हांव उल्हास भोगता जेजू हांव उल्हास भोगता जेजू हांव उल्हास भोगता जेजू म्हज्या काळजा हांव उल्हास भोगता जेजू हांव उल्हास भोगता जेजू हांव उल्हास भोगता जेजू काळजा
आज देवान तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला म्हणल्यार आमकां ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार ताणें आमकां दाखोवन दिला देवान संवसार इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या क्लास पुता ह्या संवसाराक धाडलो वय ताका सत मानतले असो नासायना जावच्याक न्ही बगार सासान जिवीत ताणें जगच्या खातीर परतो मोग श्रेश्ठ मोग अपरिमीत मोग वय निश्कळंक मोग ससनाक उरसो बाळसो तो मोग जेजून आमकां दाखयला ताणें केल्ल्या त्या मोगाक आमी ताका फाटीं कितें दिवयेत आमी त्या मापान वय ताजो आनी एकामेकाचो मोग करता तर खरेंच ताका आनीकी चड आनी चड आमी आपणावंक शकता देखून ह्या घडये खऱ्या मनान आमी सांगया हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू म्हज्या काळजा हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू काळजा जेजू सैमान देव जालो जाल्यार तो त्याच समासंपनाक तो लबदून रावंक ना मनशाचें रूप घेवन गुलामाचें रूप घेवन म्हणयत वय कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताकाच ताणें खालतो केलो ताकाच ताणें खालतो केल्ल्या वरय देवान ताका आज वर्त केला आनी उंच उबारला आनी सर नांव प्रश्रेश्ठ नांव ताका दिलां आनी त्या नांव आमकां हर एक दिंबी मोडटली हर एक जीब गायतली मात निसर्गार आसली संवसारांत आसली पाताळांत आसली वय ताजे मुखार सर पडटली म्हणटा देवाचे उतर जितलें आमकां आमी कालतें करता जेजू मुखार तितलो तो आमकां आशिर्वादीत करता देखून तेंचो कालतेपण ह्या घडये मात न्ही सदां काळ आमच्या जिवितांत आमी वय जेजू दाखोवंक कशी वरी आनी गावया हांव कालतो रावता जेजू हांव खालतो रावता जेजू हांव खालतो रावता जेजू हांव खालतो रावता जेजू म्हज्या काळजा हांव खालतो रावता जेजू हांव खालतो रावता जेजू हांव खालतो रावता जेजू काळजा आज जेजून तुज्यान म्हजी आमची कितली सेवा केल्या संवसारांत आसतना ती सेवा ताणें कार्यान करून दाखयल्या आपल्या शिसांचे पांय धुवन ताकाच ताणें वय धनी म्हूण दाखोवन दिवंक ना एक सेवाक म्हूण दाखोवन दिला एका सेवाका बरी सर्वांची सर मनशा कोळ्याची सेवा करून तो वय बापा सरशीं गेला आज एक देख दिवन तुका आनी म्हाका आमकां तो गेला देखून आज सरस्वतीची सेवा आमी खरेंच करता वय तर एकामेकाची सेवा करूंक की ताणें आमकां वाट दाखयल्या देखून ह्या फुडें आनी चड आनी चड त्याच कालतेपणान ताची सेवा करूंक आमी कशी बरी आनी गावया हांव सेवा करता जेजू हांव सेवा करता जेजू हांव सेवा करता जेजू हांव सेवा करता जेजू म्हज्या काळजा हांव सेवा करता जेजू हांव सेवा करता जेजू हांव सेवा करता जेजू काळजा पळय आनी जेजूक वळखनातल्या वेळार आमी कितले बटे सलवाल्ल्या धरणी शेवटाल्ल्या निराश जाल्ल्या मात्र न्ही ह्या संवसारांत येणे तेणे म्हणल्या बरी भोंवोन आसल्या पूण जेजूक वळखल्ल्या घडये ताणें आमकां वय जैत जोड दिलां हर एका कामांत हर एका वावरांत हर एका पयनार हर एका योजनांत कितें आमी हातीन घेतलां त्या हर एका कामांत ताणें आमकां सांगात दिवन ताणें आमकां जैत जोड दिलां देखून आज आमी उडास करून पावप हर एक फावटी परत परत वय जेजू तुजे वरवीं आज म्हाका हें जैत मेळना कित्याक ताणेंच आमकां ती बसवणी केल्ली म्हणजे जैत येवं तुज्या हातान हांव तो गोकोल धरतलो म्हणून आज ताणें सांगात दिलां मात्र न्ही वय ताज्या उजव्या हातान जैत येवन हातान तुका आनी म्हाका आमकां ताणें उखलून धरलां त्या खातीर ह्या घडये आमी जेजूक सांगया हांव जैत जोडटा जेजू हांव जैत जोडटा जेजू हांव जैत जोडटा जेजू हांव जैत जोडटा जेजू म्हज्या काळजा हांव जैत जोडटा जेजू हांव जैत जोडटा जेजू हांव जैत जोडटा जेजू काळजा जायतो काळ आमी बांदपासांत आसल्या गुलामपणांत आसल्या अडकळ्यांत आसल्या अंधकारांत आसल्या वय जावं बरो पातकाच्या गुलामपणांत आसन सुटका तुका म्हाका आमकां नातली पण आज देवाच्या उतरां वरवीं आमकां सत कळ्ळी जालां सतान आमकां सुटका दिली आज आमकां स्वतंत्र केलां आज आमी सांगूंक शकता आमी गुलाम न्ही आमी कोणाच्या हाताखाल पळय खंयच्याय बांदपासांत ह्या बंदड्यांत नांव कित्याक जेजून आमकां सोडयलां सुटका दिल्या पातकांतल्या मात्र सर ताच्या बांदपासांत त्या बंदड्यांतल्या ताणें आमकां सोडयलां देखून जेजू थंय हांव सुटका जोडटा म्हणून ह्या जेजूक पळय सुटका दिल्या जेजूक आमी ताणें आमकां सुटका दिल्या खातीर अर्गां दिवी आनी हांव सुटका जोडटा जेजू
हांव सुटका जोडटा जेजू हांव सुटका जोडटा जेजू हांव सुटका जोडटा जेजू म्हज्या काळजांत हांव सुटका जोडटा जेजू हांव सुटका जोडटा जेजू हांव सुटका जोडटा जेजू काळजांत आमच्या थंय जीव आसलो आमच्या हर एकल्याच्या कुडींत पण जेजूक वळखल्या दिसात हांव घडयेत हांव आज जिवीत आमचे थंय आसा जिवीत आमकां जेजून जोड दिलां हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन उमतोच्या त्या मापान तें दिवंक म्हणालो मात्र न्ही ताका सत मानलेल्यांक ताका वळखल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताजो फाटलाव करतल्यांक खरेंच ताका सोमी म्हूण स्विकार केल्ल्यांक हें जिवीत ताणें जोड दिलां देखून हर एक घडी आमी जेजू थंय जिवीत जोडून आसा देखून ह्या घडये पळय आमी सांगया हांव जिवीत जोडटां जेजू हांव जिवीत जोडटा जेजू हांव जिवीत जोडटा जेजू हांव जिवीत जोडटा जेजू म्हज्या काळजांत हांव जिवीत जोडटा जेजू हांव जिवीत जोडटा जेजू हांव जिवीत जोडटा जेजू काळजांत सगळ्या मनशाक म्हळ्यार तारण दिवन सो थारोक ह्या संवसाराक आयला आनी तो जावन आसा जेजू ताणें तुका आनी म्हाका आमकां तारण हाडलां मरणां तावन तारण पातकां तावन तारण चड तरेच्या वायटा तावन तारण ताणें आमकां जोड दिलां आनी आज आमकां कसलेंच भेम बिरान नासतना ताजे कोटांत रावन जिवंक ताणें आमकां वाट दाखयल्या देखून आज धैर्यान आमी सांगूंक शकता हांव तारण जोडटां जेजू हांव तारण जोडटा जेजू हांव तारण जोडटा जेजू हांव तारण जोडटा जेजू म्हज्या काळजांत हांव तारण जोडटा जेजू हांव तारण जोडटा जेजू हांव तारण जोडटा जेजू काळजांत जेजूची ती वडवीक जावं दी ताजी सोबाय जावं दी ताजी महिमा जावं दी ताजो वैभव जावं दी आमी वर्णन करूंक शकना जायत्यो लोक कवी आसा ते वर्णन करतात पण जेजूच्या मोग आसूं ताज्या त्याग आसूं माद्रें ताणें आमकां जोडून दिल्या त्या जिवीत आसूं ताजे वैभव आसूं महिमेसो वय कोणायकी वर्णन करूंक तितलें सलीस न्ही जायतीं गितां जायतीं कवितां बरयल्यारी ती उणीस म्हणीत सांगल्या तितलें बरयल्या तितलें उणीस म्हणटा ताजो शीस जुवांव ताजे विशयान बरोवचें जाल्यार आसले संवसारांत तसले बुक्स पावचे ना म्हणटात तितलें वर्णन करूंक आसता जेजू विशयान जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश मेळटना कोणाक सांगूंक आमकां एक अवकाश मेळटना आमी सांगूंक जाय हांव वर्णन करता जेजू हांव वर्णन करता जेजू हांव वर्णन करता जेजू हांव वर्णन करता जेजू म्हज्या काळजांत हांव वर्णन करता जेजू हांव वर्णन करता जेजू हांव वर्णन करता जेजू काळजांत आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत जायत्यांनी जेजूचो स्वागत केलो आनी कोणी जेजूचो स्वागत केलो तांकां जेजू थंय वय संतोश शांती समाधान मात्र न्ही वय ते आत्म्याची बाचावी जोडूंक शकले जाकेवान त्या संतोशान सरारान तो देवान आयलो आनी त्या मोगान तांणी जेजूक स्वागत केलो म्हणटा देवाचे उतार मुरयेंनी मारतांनी तशेंच जेजूक स्वागत केलो कोणें जेजूक स्वागत केलो तांचे सवय जेजू रावलो तसो जेजू तुजे सवय म्हजे सवय सतत काळ रावचे खातीर ह्या घडये ताका स्वागत करी आनी म्हणी हांव स्वागत करता जेजू हांव स्वागत करता जेजू हांव स्वागत करता जेजू हांव स्वागत करता जेजू म्हज्या काळजांत हांव स्वागत करता जेजू हांव स्वागत करता जेजू हांव स्वागत करता जेजू काळजांत आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां उलो दिला जेजून वसा संवसाराच्या सर्व देशांक वसा आनी सुवार्ता परगट करा म्हणून खरेंच तूं जेजूक वळखलाय तर केदाळ तुका अवकाश मेळटा वय केदाळ तुका जेजू विशयान कोणा कडेन सांगूंक उलोवंक मेळटा तेदाळ धैर्यान तुवें ताका परगट करूंक आसा देखून आज जेजू विशयान जायत्यो संगती तुका आनी म्हाका कळ्ळी जाल्यार देखून आज आमी वय खुशी वरया ताका परगट करूंक आनी गावया हांव परगट करता जेजू
हांव परगट करता जेजू हांव परगट करता जेजू हांव परगट करता जेजू म्हज्या काळजांत हांव परगट करता जेजू हांव परगट करता जेजू हांव परगट करता जेजू काळजांत सांत पावलान जायते पटे मागल्लें आसा ताका एक कांटो दोस्तलो ताच्या वय काळजान म्हणल्या बरी तो खाड म्हणून जायते पटे ताणें विनंती केली मागणें केलें प्रार्थना केलें तरी तो ताचे तावन पयस सरलो ना पूण देवान ताका एकच वय उलो दिलो ह्या जेजून ताका एकच बसावणी दिली म्हजी कृपा तुका आसल्यार पुरो म्हणून खरेंच जेजूची कृपा तुका म्हाका आमकां आसा तर कश्ट या नश्ट ह्या संकश्ट ह्या पिडा शिडा ह्या दुस्मान ह्या कोणीय तो कितेंय जावं दी आमकां हर एका त्या कश्ट नश्टांचेर पातकांचेर वडण्याचेर ताळण्यांचेर दुस्मानांचेर सर तरेच्या वय त्या पांयांचेर आमकां जैत व्हरूंक साद जाता देखून जेजू तें ती कृपा तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा वय जेजू तुजें तें हांव ती कृपा जोडटा म्हणून आमचो बावाट तूं सारी आनी म्हणी हांव कृपा जोडटा जेजू हांव कृपा जोडटा जेजू हांव कृपा जोडटा जेजू हांव कृपा जोडटा जेजू म्हज्या काळजांत हांव कृपा जोडटा जेजू हांव कृपा जोडटा जेजू हांव कृपा जोडटा जेजू काळजांत जेजूनच म्हण हांव दाखवाल तुमी फांटे म्हजे शिवाय रावल्यार करीत तुमी कितेंच करूंक शकनात म्हणून आज जेजूक तुमी नसल्यात तर जेजूक तुमी घट्ट धरलां तर जेजू तुमी स्विकार केला वय तर ताजेरच तुजो भावाट बरोवपाची विश्वास दवरून तुमी आसात वय तर हर एका कामांत तुमी पंथाक पावतात हर एका तुज्या योजनांत तुमी पंथाक पावतात कित्याक जेजू सांगाता घेवन कोण असो सलवल्लो म्हणलो ना देखून आज त्या जेजूक आमी घट्ट धरला देखून वय आमचो सोमी सोडवून आमी ताका स्विकार केला देखून आज आमी धैर्यान सांगूंक शकता हांव पंथाक पावता जेजू हांव पंथाक पावता जेजू हांव पंथाक पावता जेजू हांव पंथाक पावता जेजू म्हज्या काळजांत हांव पंथाक पावता जेजू हांव पंथाक पावता जेजू हांव पंथाक पावता जेजू काळजांत केन्ना आमी हर एक आमचे गर्द जावं दी जागो जावन नितळ करता सगळें नितळ केल्या उपरांत सगळें नवें दिसता मात्र न्ही हांवें तशेंच आमी चिकोल आसलें तें आंग न्हांवन भायर येता आमकां सगळें नवें नवें दिसता आज तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत देवाच्या उतरां वरवीं नवें जालां म्हणयत जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या काळजांत येवन बिडार करता देखून खरेंच आमकां तें नवें जिवीत हर एका घडये म्हळ्यार नवें हर एका सकाळीं तें नवें म्हणटा देवाचें उतार आज खरेंच जेजू तें हांव आनी तूं आमी कोण जेजूक वळखल्यां जेजू एकवटान येतात खरेंच आमी धैर्यान सांगूंक शकता हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू काळजांत आदी आमी अपराध वय करून पथकांत पडोवन मेळ्ळें जावन आसल्या ह्या संवसारच्या सालेंत आमी जिवन आसल्या संवसारची साल आमी आदारून आसल्या मात न्ही ह्या संवसारी जिवितांत सगळें आमकां वय आमी होगडावन आमी आसल्या पूण आज जेजू तें सकड नवें जालां मात्र न्ही आज बरेपण आदारची वाट आमकां उक्त जाल्या देखून आज म्हणयत आज तुका आनी म्हाका आमकां पळयल्ली वय आमी उलोवची रीत पळोवची रीत आमची साल पळोवन आमची जिणी पळोवन हर एकल्यान सांगा जाय वो बरो जाला म्हणून देखून आज जेजूक वळखल्या येतना आमी सांगूंक शकता धैर्यान वय जेजू हांव बरो जाला देखून हांव गायता हांव बरो जाला जेजू हांव बरो जाला जेजू हांव बरो जाला जेजू हांव बरो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव बरो जाला जेजू हांव बरो जाला जेजू हांव बरो जाला जेजू काळजांत आपल्या शिसांक सज्ज जर म्हळ्यार तुमी जाल्यार हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं भेंडून सवरून नितळ जाल्ल्या पांट्या बरी जाल्यात आज त्या देवाच्या उतरांनी तुका आनी म्हाका आमकां नितळ केलां आमची मनां आमची काळजां आमची चिंतनां आमची उतरां आमची बोगनां मात्र न्ही सगळें आमचें जिवीत जेजूक वळखोवच्या पयलें कितलें मेळ्ळें आसलें अशुद्ध आसलें म्हणलें तुमी जाणात कितलो दोश आमचें तें आसलो पूण आज आमी धैर्यान सांगूंक शकता वय हांव नितळ जालां जेजू
हांव नितळ जाला जेजू हांव नितळ जाला जेजू हांव नितळ जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नितळ जाला जेजू हांव नितळ जाला जेजू हांव नितळ जाला जेजू काळजांत जेजू आपल्याशी सांगा तर मागता आनी म्हणटा बापा स्वता वरवीं तूं तांकां संस्कार लेलीं कर पवित्र कर म्हणून हांव तुजें उतार सत वय त्या उतरा मुखांतर आमी नितळ जाता मात्र न्ही आत्मीक पवित्रपण आमी जोडून घेता कितें आमचें तें आसा तें वायट मेळ्ळें अशुद्धपण देवाच्या उतरा मुखांतर तें धुवन वेता जेन्ना आमी देवाचें उतार स्विकार करता वय आमी जायते फावटी आयकलां एक निर्दोशी जिणी जी आसा तर देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयता आज त्या देवाच्या उतरान वय आमी कितले खोटे जावन आसल्यां जायतें खोटेपण आमी आदारून आसल्यां आज त्या देवाच्या उतरां वरवीं जेजूसाचें आयिल्ल्या वरवीं जेजूक आमी आयकल्ल्या वरवीं मात्र जेजूक आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं जेजून आज आमची पातकां बोगसून आमकां नितळ केलां मात्र न्ही आज आमकां पवित्रपणांत जियोंक ताणें आमकां फाव केलां देखून आज आमी धैर्यान सांगूंक शकता हांव पवित्र जालां जेजू हांव पवित्र जाला जेजू हांव पवित्र जाला जेजू हांव पवित्र जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव पवित्र जाला जेजू हांव पवित्र जाला जेजू हांव पवित्र जाला जेजू काळजांत आमकां जायत्यांक संवसाराची जायती जानवाय आसली तरी की आमकां ही आत्मीक जानवाय नातल्ली देवाचें उतर आमी आमच्या ल्हानपणांतल्यान बाळपणांतल्यान आमी आयकून आसलें जाल्यार आमकां कळी जायनातलें समजनातलें ह्या समजा सारकें दितले सेवाक नातलें पण आज वय त्या देवाचें उतर वाचतना मात्र न्ही आयकतना मात्र न्ही आज जायत्यो शिकोवणी आयकून वय जायत्यो काळ तो देवाचें उतर तें वाचून नियाळ केल्ल्या वरी ध्यान केल्ल्या वरी आज कितली जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां लाभल्या खऱ्यांनी जा देवाक आमी वळखनातल्या संवसारी रितीन कशें संवसारी लोक वय देवाक मानता की तशें आमी देव न्ही जाल्ल्यांक मानून आसल्या पण आज तुका आनी म्हाका आमकां खरेंच खऱ्यांनी जा देवाची जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाची जेजू तें आमकां वळख जाल्या आज खरेंच आमी सांगूंक शकता वय हांव जाणा जालां म्हज्या देवाक हांव जाणा जालां म्हज्या सुम्याक हांव जाणा जालां म्हाका सताच्या वाटेन चलोवच्या त्या पवित्र आत्म्याक म्हणून आमी धैर्यान आनी भावार्थान सांगूंक शकता देखून गावी आमी हांव जाणा जालां जेजू हांव जाणा जाला जेजू हांव जाणा जाला जेजू हांव जाणा जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव जाणा जाला जेजू हांव जाणा जाला जेजू हांव जाणा जाला जेजू काळजांत जेन्ना आमकां आमची पातकां आमची जडाय आमची कंत आमचे बेजार आमचे निरासपण आमचे एकसरपण आमचे सलवणी हें सकट आमच्या मतींत आसलें आमी भावोल्ल्या मात्र न्ही आमचे ते राग हगे मसोर जिद्द पारीकपण कुसाडाय मसोर हें सकट आसतना कशें कांय ना देवान सांगलें न्ही कित्याक तुजें तोंड बावलां अशें आमचीं तोंडां बावोन आसतलीं पण आज जेजूक वळख केल्ल्या नंतर कशें ते मोसाच्या वाटेर ते दोग शिस्त चलोवन वेतले वय कंतीन ते वेतले पूण जेजूक वळख केल्ल्या नंतर तांची काळजां संतोशान भरलीं मात्र न्ही जेजूक वळख केल्या नंतर उंडो मोडटना ते थंयसर रावंक ना आपल्या गांवाक फाटीं गेले तक्षण ते उठले उर्बेस्त ते जाले आनी धांवले फाटीं जेरुजलेमाक हेरांक ती बरी कोबार व्हरून वय त्या पोंडास अशीं वेताना मरी मागल्यान तशेंच गेल्ली खंतीन बेजारान ती गेल्ली पूण जेजूक वळख केल्या उपरांत कितली सुडसुडीत जाली कितली उर्बेस्त जाली ना ती काळसाय ना तिका पोर्रासान तेंच जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां जेजू तें देखून आज धैर्यान आमी सांगूंक शकता हांव उर्बेस्त जालां जेजू हांव उर्बेस्त जालां जेजू हांव उर्बेस्त जालां जेजू हांव उर्बेस्त जालां जेजू म्हज्या काळजांत हांव उर्बेस्त जालां जेजू हांव उर्बेस्त जालां जेजू हांव उर्बेस्त जालां जेजू वय जेजू तुका वळखुच्या पयलीं आमचो भावार्थ दंडळ्ळो आमकां विश्वास नासलो पातयेनी नातली एका दिसा हांगा आनी एका दिसा आनीकय म्हणून कोणाच्या पातयेनी भावार्थ विश्वास दवरून आमी वचून पयणकन ह्या सुकोन आसल्या वाट सुकली पूण आज आमकां खरो विश्वास केवल जेजूचेर संपूर्ण विश्वास केवल जेजूचेर कित्याक
देवाच्या उतरा मुखांत पवित्र ज्ञान आमकां खरेंच दाखोवन दिला तो एकलोच ताज्या बगर कोणूच ना दुसरो देखून आज जेजू थंय तुजो भावार्थ बरोवसा खातीर विश्वास तूं दवरता जाल्यार वय जायते फावटी आयकलां सोम्या जेजूचेर विश्वास दवर तूं आनी तुजें घराणें बचाव जातलें म्हणून ज्या घडये ताजेर हांवें तुवें आमी विश्वास दवरला आमी बचाव जाल्या मात्र न्ही विश्वास दवरलेली हर एकलें बचाव जाल्यात देखून आज आमी धैर्यान सांगूंक शकता हांव विश्वास करता जेजू विश्वास करता जेजू विश्वास करता जेजू विश्वास करता जेजू म्हज्या काळजा विश्वास करता जेजू विश्वास करता जेजू विश्वास करता जेजू काळजा आमी वाचता जोवांच्या वांजलांत ताका स्विकार केल्ल्या समेस्तांक देवाची भुरगीं जावचें भाग ताणें जोड दिलें म्हणून आज खरेंच जेजूक आमी स्विकार केला देखून आमी धैर्यान सांगूंक शकता आज आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमकां देवान स्विकार केला न्ही आमी जल्माले रक्तमासाच्या वडणे वरवीं ह्या मनशाच्या सैमीक करणे वरवीं ह्या मनशांच्या कुशे वरवीं पूण देवा वरवीं देवान आपल्या पुताक धाडलेल्या वरवीं आज आनी त्या पुताक जेजू क्रिस्ताक हांवें आनी तुवें आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं आज आमी देवाचीं भुरगीं जाल्या ताणें आमकां स्विकार केला मात्र न्ही कशें स्विकार केलां ताजो आत्मा आमच्या खाळसांनी धाडून वय जांकां देवाचो पवित्र आत्मा चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं म्हणलें तें उतार आज कितलें सत जालां देखून आज आनी चड आनी चड सदां काळ निमाणो श्वास पर्यंत आमी धैर्यान सांगूंक शकता हांव विश्वास करता जेजू विश्वास करता जेजू विश्वास करता जेजू विश्वास करता जेजू म्हज्या काळजा विश्वास करता जेजू विश्वास करता जेजू विश्वास करता जेजू ताणें आमकां धैर्य दिलां तुमी म्हाका उलो मारतना हांव तुमकां आयकतालो म्हणून वायटा विघ्नांतले हांव तुमकां निवारतलो म्हणून लांब हांव दिवंक हांव तुमकां दोशी करतलो म्हणून आज त्या जेजूक आमी भावार्थान उलो मारता तर खंडीत जावन जें कितें ताणें बसलां तें तुजें आनी म्हजें आमचें जाता देखून ह्या घडये वय त्या जेजूक आमी भावार्थान उलो मारया तुज्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या गरजा खातीर वय कितें ह्या घडये हांगासर आमी ती गरज घेवन आयल्या ती गरजेच्या पांया आमी मौनपणी दवरया आनी ताका उलो मारया आनी गावया हांव उलो मारता जेजू उलो मारता जेजू उलो मारता जेजू उलो मारता जेजू म्हज्या काळजा उलो मारता जेजू उलो मारता जेजू उलो मारता जेजू काळजा आज ह्या संवसारी जिवितांत आमी जायतें आशेत हें जाय तें जाय आनी कितें जाय थंय वचोंक जाय हांगा वचोंक जाय हाका मेळोंक जाय ताका मेळोंक जाय वय ताचे कडेन उलोवंक जाय हाचे कडेन उलोवंक जाय जायतें आमच्या जिवितांत आसलें पूण आज जेजूक वळखल्या घडयेंतावन तुका आनी म्हाका आमकां कितें भोगता वय म्हज्या जेजू सरशीं बसोवंक जाय ताका म्हाका पळोवंक जाय वय ताणें उलयतना म्हाका आयकोवंक जाय मात्र न्ही ताचे कडेन म्हाका वचून सांगूंक जाय आज ही असलें चिंतना आमचें थंय उबें जाता न्ही कोणाय कडेन देखून आज वय तुका आनी म्हाका आमकां सर्वां प्रास सगळां प्रास चड गरजेचो कोणी न्ही जेजू एकलोच तूं देखून ह्या घडये आमी धैर्यान सांगया तूं जाय म्हाका जेजू तूं जाय म्हाका जेजू तूं जाय म्हाका जेजू तूं जाय म्हाका जेजू म्हज्या काळजा तूं जाय म्हाका जेजू तूं जाय म्हाका जेजू तूं जाय म्हाका जेजू काळजा जेजून स्मळाबळे काळजादारार हांव उबो आसून हांव धार बोडयत आसां कोणी म्हजो थाळ आयकून दार उक्तें करीत तर हांव ताच्या काळजा भितर येतलो ताजे सवें रावतलो तोय म्हजे सवें रावतलो आनी जेवतलो म्हणा देखून आज जायते फावटी आमकां जेजून तुका आनी म्हाका आमकां उलो करचें ह्या आमच्या काळजादारान येवन टोकोवचें बडोवचें आमकां आयकता देखून आज आमी त्याच मोगान त्या जेजूक आमच्या थंय मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान आमच्या वावरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या पैनार आमच्या हर एका गरजांत ताका आमी स्वागत करता तर वय तूं जाय म्हाका जेजू म्हणून आमी सांगलें पूण येसू मिया राव सोमिया म्हणून आतां जेजूक आमी उलो मारया आनी गावया तूं येसू मिया जेजू तूं येसू मिया जेजू तूं येसू मिया जेजू तूं येसू मिया जेजू म्हज्या काळजा
Yesu minha Jesus, Tu Yesu minha Jesus, Tu Yesu minha Jesus काळजा. जेजू येवन पाटी वचूंक कुशी बरीना जाके वक्ताने म्हळें सकेवा सकला देव आज म्हाका तुमगे देव रावा जाय म्हणालो जेजू. देखून आज जेजू खाली येवंक मात्र न्ही तुका पळोवंक मात्र न्ही सदांच तुजे संग रावोंक कशी व्हरता. देखून आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत म्हणून पुणीत आत्म्या आमच्या घरांत हर एका वेळा हर एका जाग्यार ताजें हजरपण तुजें तें म्हजें तें आमचें थंय आसूंक जाय. तर आज जेजूक आमी धैर्यान सांगूंक जाय तूं राव सोमियान जेजू. Tu rao somia Jesus, Tu rao somia Jesus, Tu rao somia Jesus moja काळजा. Tu rao somia Jesus, Tu rao somia Jesus, Tu rao somia Jesus काळजा. आज परत तुज्या म्हज्या आमच्या उडासाक आमी हाडया. कितलीं वर्सां जावन खंयच्या घडये तावन तूं जेजूक वळखालो त्या घडये तावन आजून पर्यंत ही घडी पर्यंत जेजू मुखार जेजू मारिपा जेजू थंय जेजू वरवीं जेजूक वळखाल्या वरी सत मानलेल्या वरी स्विकार केल्ल्या वरी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कसलीं असर्यां विजमेतां अद्भुतां जाल्यांत ही घडी उडास कर. संवसार दिवंक सकना तसलें शांती समाधान जेजून तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या. संवसारान मेळना तसलो खरो मोग जेजून तुका आनी म्हाका आमकां दाखयला. मनशांतान जोडूंक जायनातलें त्या बॉक्सांनी दायमा काकळूत आज जेजून तुका म्हाका आमकां दाखयल्या. ही संवसारी जनवाय तुका वायटाक व्हरता नासाक व्हरता पूण ती सर्गीची जनवाय तुज्या वय आत्म्याच्या बाचव्या खातीर मातून ससनाच्या जिविता खातीर ताणें तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिल्या. कितलीं वर्सां आमी खाडोकांत आसल्या आज पळ्यान उजवाडा काडून ताजो परजळ महिमा पळोवचें त्या भक्तांनी आमकां जोड दिला. आज जेजूक आमी कितलेंय ताजी स्तुती केल्यार वर्णयल्यार जयकार केल्यार होगलाप दिल्यार हे उणेंच म्हणयत. देखून आज आमचे दोनी हात उबारून आमी गावया ग्लोरिया हालेलुया म्हणून 3 फावटी परत परत आमी गावया. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah moja काळजा. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah काळजा. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah moja काळजा. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah काळजा. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah moja काळजा. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah काळजा. सावलाक जेजूची वळख जाली तेन्ना तो जालो पावलो म्हणजे ताच्या जिणेंत जालें तें परिवर्तन. त्याच जेजूच्या एकवटान आमी आसा वयतर हेंच परतवणें हें परिवर्तन तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत सदांच आसूंक उरोवंक आनी त्या वरवीं हेरांनी जेजूक वळखून जेजू अशी येवंक त्या जेजूचो सांगात आमी ह्या घडये मागया आनी गावया. जिणेच्या पैनार सोमया म्हजो खरो इश्ट तूं जिणेच्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणेच्या पैनार सोमया म्हजो खरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणेच्या पैनार सोमया म्हजो खरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तूं. म्हाका तो राखताय, म्हाका तो पोसताय, म्हाका
म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तू राखताय म्हाका तू पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो बरो मोग तो जिणेंतल्या एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तो जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो बरो मोग तो जिणेंतल्या एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तो मोजो केलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय सोमी मोजो जालाय मोजो केलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय सोमी मोजो जालाय जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो बरो मोग तो जिणेंतल्या एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तो जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो बरो मोग तो जिणेंतल्या एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तो वेचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका भरलाय अणसान म्हज्या रावलाय पिडार तुजी केलाय वेचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका भरलाय अणसान म्हज्या रावलाय पिडार तुजी केलाय जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो बरो मोग तो जिणेंतल्या एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तो जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो बरो मोग तो जिणेंतल्या एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तो सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपाद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हवर एकल्याचेर कोणाचो उडास कान तुमी हांगासर मागलें तांचेर सर आमच्या गरजांचेर सेवा दितेल्या सर्वांचेर येवन गेल्या हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं सोनिया क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वाड उपकार Jesus सोम्या ओगोलसिया Jesus सोम्या ओगोलसिया Jesus सोम्या ओगोलसिया Jesus सोम्या ओगोलसिया